वाड पडलो घरान कशेन बोलल्या फामील सोगली मागणी ओसाडांनी सगल्यांनी केलेली त्या भायर आंगोंड्यो बोगतां लागीं शेल्डन आनी बायल ताची जॉयस काळजा तुटल्यान सितेर जालेली हे घोडोक आमकां ओशें कितें चुकलें आमचें सोदांच ओशें चिंतालें नशिबान आजून जिवी आसा मायची मायती जॉयसाची ग्रेट ग्रेट ग्रँडमा ती जाता आयज फावटीन दिल्या त्या भुरग्याची जॉयसांतले नातीक भुरगे नामू देवा लागीं रुदोन करताली तेच रोजार तोशें मिसाक रोडोन रोडोन मागणी मागताली देवाची पोतवेक कशी मेरना ती आशा सोडल्याच्या काळजान नासली पादाक येल जेजूचो पूत फ्रांसिस्को वाजांनाक गोडीन केल्ली देवा आपले धुवेक फूल ना पाकडी ती मुडोन बाबातान मागलेली विस्वीत करून तुज्या मिलाग्रीचे तांकां तांचे रोखताचे व्हडली विस्वीत करून तुज्या मिलाग्रीचे तांकां तांचे रोखताचे व्हडली Rosa Maria Palla, mami Joysaची सातांतोनीच्या फेस्ताक गेलेली मिलाग्रीचो कुंवर तूं सातांतून भोगतेक आंगोणाव कोत्ता तुजीशी दुसऱ्या तुज्या फेस्ताक येवचे आदीं भुरग्याचे नेणी आमच्या काक्यान दी दुसऱ्या फेस्ताच्या पयल्या नोयनाक बाबा जालो घरान 14वी मिलाक सातांतोनीची Francisco, grandpa, grandma, Soturcan, Carmelina was Dolan tel galun wat poilya London tam kenna yetolo Ani moja kakyan keutolo Maga tuka polun kevungsay Devan do bollar puro Tityo Brian tia Daria Mashu Klesi Uncle Stanley, cousin Serena, Cleven Cletus, Denali Tuka, Shetani, Mama Richard Atso, tu Mogatso, Yette zala ice polung sogli, Apur baitso tu sogliazo, Divu kaila besawa apli, Apur baitso tu sogliazo, Divu kaila besawa apli. तारीख नोव्हेंबराची आयतार दीस बावतिस्माची सेंट लॉरेंसच्या जागशीची बांदून कपलार कुणा काडून क्रिस्तांव धर्मान हाडून इगोर्जेची